27च्या पयलीं म्हापशेच्या उदरगती बद्दल कशें तरेन करता? हे चड बेगीन आतां पयलीं आमकां म्युनिसिपल कावन्सील इलेक्शन आसा. जायते इश्यूज आसा ते एड्रेस करूंक जाय. आमचे कडेन एक वर्साचो ऑलमोस्ट टायम आसा. वन इयर 4 months असो कितें तरी टायम आसा. सो ते सगळे पळोवंक जाय. जे विशय पेंडींग आसा, कचऱ्याचो एक व्हडलो विशय आसा. वी हॅव टू एड्रेस दीस व्हेरी इम्पॉर्टंट इशू. सगळ्यांक जाय म्हापशा साफ जाल्लेले, पूण आमी सगळे जाण वांगडा काम करूंक जाय. सायंटिफीक इशू आसा तो बेश्टो कचरो काडलो आनी साफ उरना तुजो. तो कचरो सारको डिस्पोज जावंक जाय. इट शूड बी अ कंटिन्युअस प्रोसेस. सो तेजेर सिस्टम ऑलरेडी थारायलेले आसा, बट खंय ना खंय कांय डिले कारणाक ते फुडें धुकल्ला. सो दॅट इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट, द मेन प्रायोरिटी ऑफ म्हापसा एट दिस मोमेंट टू हँडल द वेस्ट मॅनेजमेंट. रवींद्र भवनाचे सध्या I will take updates in this coming month and I will give you an answer by the आमचे assembly session आपण सर सोशल मिडियाचेर काही जर आपण ॲक्टिव्हिस्ट म्हणटा पळय ते तुमचें नांव सुद्दां बदनाम करीत आसात. तुमचे कडेन कांयच जायना, कांय विकास करिना आनी सगळे तुम्ही पयला आसतले. पूण तुमी तो आत्माराम गडेकर म्हणजे सध्या ते काही सोशल मिडियाचेर सोडीत आसतात तुमच्या कडेन. कितें म्हणपाचें आसा? कितें आसा हांव एक सांगता. तुमी सगळे जाण आयज रिपोर्टर, खंय तरी तुमी जर्नलिजम शिकून ह्या फिल्डार भितर सरलेले आसा. हालीं पळोवपाक गेल्यार फाटले 2 वर्सां भितर जायते जाण कॅमेरा घेवन जर्नलिजम करता. खंय तरी म्हाका दिसता तुमच्या फिल्डाचेर खंय तरी एक ही डिफिकल्टी हाडटा. नोबडी नोज टू nobody is able to define whether this news is genuine or not genuine. खंय तरी मिसइन्फॉर्मेशन दिवप लोकांक आनी लोकांक भेकणावन घालप, लोकांक रॉंग इन्फॉर्मेशन पावप, खंय तरी म्हाका एक चुकीची गजाल अशी. म्हापशेची खुर्ची हालोवपाचो प्रयत्न चालू आहा कसली तुमचो पद? ते आतां पळया न्हू. वी आर स्टेप बाय स्टेप आमी घेवया. आतांच मंडलाचे थारायल्या उपरांत वी विल सिट टुगेदर एंड टेक अ रिव्ह्यू. वॉट इज दॅट. आय वॉज ऑल्सो नॉट अवेलेबल फॉर द लास्ट 25 दीस, 1 म्हयनो सुमार हांवूय नासलो. त्या कारणाक जायती गोश्टी जी पेंडींग आसा ती आमी ओवर द नेक्स्ट वीक हांव येताना सांगता. तुम्ही नवीन काजारी, नवीन लग्न मिसेसूय आसा. कितें भावी विचार आसा की मिसेस हितून राजकारणान हाडपाचो? तशें आजुनूय कांय ना. कितें आसा पण म्हाजे मनान आसा की एका फॅमिली मेंबराक एकूच पोजिशन आसचें अशें आमकांय शिक्षण दिलेलें आसा. जायते जाण बाबूश आसलो तेन्नाय सांगप की चेड्याक दुसऱ्या मतदारसंघान घालप म्हणून. आमी तेन्नाय थारायलें की इन पॉलिटिक्स एट अ टायम 1 person in 1 position. मागीर दुसऱ्या लेवलाचेर वेगळ्या तरेच्या लेवलाचेर पळोवंक शकता. पण म्हाज्या जाल्यार मनान आसा कांयच ना बायले बद्दल. शी इज ऑल्सो नॉट फ्रॉम अ पॉलिटिकल बॅकग्रावंड. सो म्हाकाय ताका हाडपाक नाका. शी इज नॉट हॅविंग एनी पॉलिटिकल एक्सपिरियन्स. सो खंयच म्हज्या मनान खंय ना की ताकाय इंट्रस्ट म्हाका दिसना खंय तरी आसा. सध्याच्या राजकारणात आता तुम्ही म्हणलं की आपण आणणार फॅमिली राज्य आसा सध्या सरकारान, त्याच्या बद्दल कितें म्हणलें? तशें कितें आसा हांवें सांगलां तशें एका मनशाक एक मतदारसंघ गावल्यार खूब जाता. डायनॅमिकली पळोवचें पडटा. प्रत्येक कॉन्स्टिट्युन्सी वेगळे तरेचे आसता. पॉलिटिकल सिच्युएशन जेन्ना आसता पळय तशें आमकांय त्या वेळार खोशी नासली भितर सरपाक पॉलिटिक्सान. लोकांनी मागलें म्हणून आमकां भितर सरचें पडलें. बाबूश भायर पडलो तेजे उपरांत आमी फुडें सरले. लोकांनी फुडें काडलो म्हणून आमकां एक पक्षानूय थारायलें की लेट अस गिव हिम अ चान्स आनी 2दा निवडून आयलो. निमाणें कितें आसा लोकांक जाय जाल्यार कोणूय येवंक शकता. एक फॅमिलींतले 4 सुद्दां मनीस आयलेले आसा आनी 2-3 फावटी आख्खी फॅमिली सुद्दां भायर पडलेली आसा. सो इट्स अ व्हेरी सेन्सिटीव गेम. लोकांचे सेंटिमेंट पळोवन करचें अशें म्हाजें म्हणणें आसा. पण एवरीबडी हॅज देयर ओन ओपिनियन. तेणें पळोवचें पडटा. मायकल लोबो बी म्हापशा येता खंय? ते आतां आदली खबर 2दा पळयलेलें आसा आमी. इफ यू वॉन्ट्स टू ट्राय अगेन इज मोस्ट वेलकम. बट बाकीचे कडेन लक्ष घातलां म्हणून अशें आयकपाक पळोवया. ना आय एम नॉट इंट्रस्टेड. माय वायफ इज नॉट इंट्रस्टेड इन पॉलिटिक्स. एकटो पुरो म्हणटा तूं गावता तें पळोवया म्हणटा. कितले फावटी कितलीं वरां गावता, कितलो टायम दिता तो. सो दोगूय जाण पॉलिटिक्सान आसल्यार आमकां वी आर ऑल्सो न्यूली मॅरीड. वी हॅव टू ऑल्सो प्लॅन आवर फॅमिली एंड लूक एट ऑल द अदर थिंग्स. सर 27च्या पयलीं